नमस्कार. सगळे पत्रकार भावाक आमी जे आयज कोलार गांव आसा आमचो आनी कोलार गांवचो आमचो एक चालू केल्लो आसा असो आमची एक मागणी आसा आनी आमचो एक हांगा एक म्हणजे एक आमी अशें म्हणटात की आयज 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा तितून आमी टेनंट म्हणून लागलेले आसा आणि टेनंट म्हणून लागलेले उपरांत आमी ही जमीन जी आसा ही परचेज केल्ली आसा आणि तेका लागून सरकारान जे वेळार हो येदो मोठो प्रोजेक्ट हांगा येता तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक हांगासर खंय ना खंय तरी कॉन्फिडन्सान घेवन त्याच्या नंतर हो प्रोजेक्ट चालू करपाक जाय आशिल्लो किंवा त्याचो बाकीचो जो प्रोसेस आसा तो चालू करपाक जाय आशिल्लो. आयज तुमच्या मुखार प्रेस घेवपाचें कारण जे आसा ते काल सीएमान जो स्टेटमेंट केलो की आमकां खंय ना खंय तरी कोण तरी फुसलायता म्हणून सीएमाचो स्टेटमेंटाक आमी कांयच आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना पूण जशे पद्दतीन रिपोर्ट सीएमाक गेल्लो आसा म्हणजे कोमुलदादीन जो ताका रिपोर्ट दिला आसतलो की हांगा कांयच ना अशें म्हणून पूण हांगा जे तुमकां जर तुमी हांगा पळयत जाल्यार हांगा बागायतार आसा आणि आमकां फूस लावपाचें सारकें हांगा कांयच कारण ना. कारण ही 5 लाख जमीन जी आसा हे जमनीक आमचें उत्पन्न आसा आणि हे उत्पन्न जे आसा हे उत्पन्न आमी हांगा आमचे जे लोक जे आसा हे लोक आमचे हांगासर हे उत्पन्नाचेरूच हांगा डिपेंड आसा. हे उत्पन्नाचेरूच ते हांगा तांची जी येरादारी आसा ती येरादारी ते चलयता आपले पोट चलयता. तुमकां आनी सीएमाकूय हांव एक गोश्ट सांगूंक सोदता की जो एप्रील म्हयनो जेन्ना सुरू जाता तेन्ना आमचे जे शेतकरी भाव आसा हे भाव हांगासर मिरसांगो घालतात, मिरसांगाच्यो बियो घालतात, ते किल्लोन काडटा. हे सीएमाकूय खबर आसतलें कारण आमोण्या जावं ते बाकीचे सुर्ला जे गांव आसा थंयूय तेजे हे अशें चलता आसतलें आणि ताका खबर आसतलें. हे किल्लोन काडल्या उपरांत 2 म्हयने ते हांगासरले लोक जे आसा ते शिंपतात. ज्यो तुमकां बांय हांगा दिसता आसतल्यो बांय झरीचें उदक आणीर घेवन आमच्यो ज्यो बायलो आसा त्यो उदक शिंपोवन तेच्या नंतर तें जे उत्पन्न जे जाता ते जे रोंपे जातात ते रोंपे खणून ते तेच्या नंतर पावसान ते रोयतात आणि रोवन तेच्या नंतर जी चवथ येता ते चवथीक तेंचे जे म्हणजे चवथ मनोवपाचें जे तेंचें हें आसता साधन जे म्हणटा आमी तेका ते साधन म्हणजे तेंच्या भुरग्यांक कपडे हाडप जावं बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसतात गणपती पुजप गणपती हाडप हे बाकीचे ज्यो गोश्टी आसा तेजेर ते आमचे जे हांगासर जे भाव आसा हे भाव तेजे ते हे करून ते चवथ मनयतात. बाकीचे ज्यो गोश्टी आसात ते रोजां असतात रोजां रोयतात बाकीचे चिबडां रोयतात मिरसांगो रोयतात अशे पद्दतीन जे ते आसा ते बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी ते करतात. आणि सीएम जर म्हणटा की हांगा आमचें कांयच उत्पन्न ना किंवा तेका जर रिपोर्ट असो वयता की हांगासर उत्पन्न कांयच ना म्हणटा तो जर हांगासर कांयच उत्पन्न ना जाल्यार सीएमान हांगा येवन पळयचें की हांगा खरेंच उत्पन्न आसा काय ना. आणि सीएमाक आमी आनी एक गोश्ट सांगपाक सोदता ती म्हणजे हांगा जे आमचे लोक आसात हे सगळे एसटी बांधव आसात. म्हणजे 99% हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार एसटी लोक हांगासर आसात. आमकां सीएमाक प्रश्न आसा की प्रत्येक जाग्यार जे वेळार तुमी आयआयटी हाडपाक सोदतात जी आयआयटी कोणा लोकांक नाका हांगासर पूण तरी तुमी जे हाडपाक सोदतात पूण प्रत्येक जाग्यार ती कित्याक लागून तेका ते धांवडयतात किंवा प्रत्येक जाग्यार तुमकां असोच जागो मेळटा की ज्या जाग्यार तुमकां एसटी समाजूच दिसता. जे वेळार मेळावली गेले तेन्ना एसटी समाजाच्याच लोकांचेर तुमी खंय ना खंय तरी जमीन घेवपाचो प्रयत्न करता. सांग्यार गेले सांग्यारूय आमचे एसटी भाऊच आशिल्ले काणकोण गेले थंय एसटी भाऊच आशिल्ले त्याच्या नंतर जे वेळार आमी संजीवनी कारखान्यान गेले थंय आमचे एसटी भाऊच आशिल्ले. म्हणजे तुमकां फक्त एसटी लोकूच तुमकां दिसता जे बारीक लोक आसा जे म्हणजे जे झगडपाक शकना अशा लोकांक तुमी विकनेस पळोवन तुमी तेंचेर हात घालता काय कितें. बरे बरे मोठे मोठे लोक आसात आतां शिरोड्यान जर तुमी पळयत जाल्यार मोठे दोंगर आसात जे बिझनेसमॅन आसात माजी मंत्री आसात मंत्री आसात तेंच्या दोंगराचेर तुमी कित्याक हात घालपाक सोदिना हो आमचो प्रश्न आसा. म्हणजे तुमी फक्त बारीक लोकांक हांगासर त्रास करपाक सोदतात काय कितें हो आमचो प्रश्न आसा. सीएमाक आमची रिक्वेस्ट आसा की तुमी खरेंच कितें आसा हे तुमी पळयचें. तुमकां जो रिपोर्ट जो गेल्लो आसा जो 19 लाखाचो जो तुमकां 19 लाख जमीन आसा आनी तितून जी 14,63,000 जमीन जी आसा ती पडीक आसा जेचेर तळप आसा असो तुमकां रिपोर्ट जो गेल्लो आसा तो आमच्या म्हायती प्रमाणे सामको चुकीचो रिपोर्ट आसा. तुमी येवन हांगा ग्रावंड रिपोर्ट तयार करचो तुमी हांगा येवन पळयचें जशे पद्दतीन तुमी आमकां 1 म्हयन्याचो टायम दिल्लो की ऑब्जेक्शन घालपाक पूण आयज तुमची सरकारी यंत्रणा जी आसा ती जबरदस्तीन येवन हांगासर आमची हांगा ज्यो बाउंड्री आसात त्यो बाउंड्रीन घुसतात. आमकां खंयच तुमी नोटीस दिनात. जर आमी कोमुलदादीन रावतात टेनंट म्हणून लागलेले जरी आसात तरी आसतना सुद्दां 150 ते 200 वर्सां आमच्या पुर्वजांनी हांगा ही जमीन सांबाळून दवरलेली आसा आणि तेकाच लागून ही झाडां जावं बाकीच्यो ज्यो कितें गोश्टी आसात त्यो हांगा आयज आसात. आणि जर तुमी सीएमाक तेवूय सांगूंक सोदता की ज्या वेळार तुमी 14,63,000 जमीन घेतलो आणि ती तूं झाडां कापतलो त्या वेळार ते जे थंय गांवठी जनावरां आसात म्हणजे गवेरेडे आसात आमच्या हिशोबा प्रमाणे थंय कमीत कमी 200 ते 300 गवेरेडे आसात. हे गवेरेडे आसात हे खंय वयतले हे सीएमार पळयचे. कळपां तुमकां पळयत जाल्यार तुमी कळपांनी तुमकां दुकरां दिसतली पळय ती दुकरां खंय वयतली ती सगळी हांगा येतली. वाघ आसा तुमकां सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी तुजो कोण एक रिप्रेझेंट धाड
तुमकां आमी दाखयता हांगा वाघाची गुहा आसा ज्या जाग्यार वाघ रावता आणि अशें हे जे वाघ आणि हे नाव जे आसा हांगा हो 63/2 जो नाव आसा हे 63 नावाचे जो सर्वे नंबर आसा त्या सर्वेचें नावूच जावन आसा वाघाटें. म्हणजे हेजो अर्थ असो आसा की आमचे जे पूर्वज आसा ते आमकां सांगताले की हांगा चडशे वाघ रावताले म्हणून आणि ताका लागून ही वाघाटें हे ताका नांव पडलेलें आसा. प्रत्येक तुमकां हांगा मोर आमचे मेरू वाघ अशी तुमकां प्रत्येक तरेची जनावरां हांगा तुमकां दिसपाक तुमकां. माझे नाव शांत संदीप कोडारकर. हांगा म्हाका कितलेच सांगन दिसता की सीएमान जो कमेंट केला की कित्याक IIT नाका हेजेर म्हाका उलोवपाचें की IIT ह्या खातीर नाका कित्याक हांगा जे लोक जे कोण ST बांधव आसा किंवा जे कोण ST सोडून बाकीचे लोक जे आसा ते सगळे फक्त ह्या उत्पन्नाचेर डिपेंड आसा. सिजनल उत्पन्न करतात, चिबडां तवशीं कितें काडटात ते बाजाराक व्हरोन विकतात आनी तेजे लागून ते पोट चलयतात. आनी इवन आमी सुद्दां आतां इतले 150 वर्सां जर झाडां सुद्दां तुमी जर व्हडली व्हडली पळयत वयर वचोन पळयत जाल्यार 150 वर्सां पयलींची वडाची झाडां पिपळाची झाडां अशी तुमकां मेळटली रानांत जी तेजे तुमकां लायफ पळयल्यारूच कळटलें की इतले वर्सां आमी हे सांबाळून दवरलेले आसा. तो कितें म्हणटा की 15 लाख स्क्वेअर मिटरान आमी IIT हाडटले पूण जर सगळी 19 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा तितूंतले टेनंट म्हणून आमी जे 36 किंवा 40 लोक जे लागलेले आसा 114 तेंचे कडेन सादारण एक 4,72,000 सुमार जमीन आसा तेंचे कडेन. आनी प्लस जर तुमी फॉरेस्ट एरिया म्हणून रिजर्व फॉरेस्ट म्हणून जर 5 लाख काडली जाल्यार उरली कितली 10 लाख. प्लस एडिशनल लोकांनी भायल्यानूय जी नांवां टेनंट ना अशे लोकूय बी हितून 40 लोक आसात जे उत्पन्न करतात आनी आपले पोट करतात. हांगा सोर्स ऑफ इन्कम म्हणल्यार फक्त आसा तो म्हणल्यार उत्पन्नाचो ते बागायती. जर तुमी जर तुमी गोवा बागायतदारान वचोन पळयत किंवा एग्रीकल्चरान वचोन पळयत जाल्यार हांगा 95% कृषी कार्ड होल्डर आसा हे सगळे लोक. तुम्ही प्रत्येक घरान पळोवचें पडटलें की एका नांव 14,000 एक नांव आसतलें पूण तेजे 4 भाव 4 जे भुरगे आसा तेंची 4 भुरग्याची 4 कृषी कार्ड आसतलीं. सादारण हांगा 95% कृषी कार्ड होल्डर लोक आसा जर तुम्ही रजिस्टर. प्लस हांगा 95% लोक जे खसमशेळ वाड्यान जे आमी आतां आसात त्या जाग्यार 95% लोक मोर दॅन 95% लोक ST समाजाचे आसा. तेन्ना ST कम्युनिटी लोकांनी आमकां आदार करचो. NGO आसात किंवा जे कोण ST कम्युनिटी जे चलयतात तेंच्यांनी आमचेर हांगा येवन आमकां सपोर्ट करचो अशें आमकां दिसता. आनी हे सगळे सर्वे करून आनी IIT कित्याक नाका हेजो रिपोर्ट तुमी जनरेट करचो आनी तुमी CMाक दिवचो. CM प्रोजेक्ट हाडटा तें बरीच गजाल. CM वायट काय करनात कित्याक BJP गव्हर्मेंट येयलो आमी BJP खातीर मत मारता इतले टायम आसा इतले वर्सां आसा आमी BJP वांगडाच आसा. पूण इतलेंच म्हाका म्हणपाचें आसा की आमचेर अन्याय करचो न्हू इतल्या लोकांचेर. कित्याक आतां कितें आसा आमी जरी सुद्दां हांगा 40 वर्सां जरी काडली जाल्यार हेजे पयलूचे जाणटेले लोक जे आसा तेंच्यांनी मोर दॅन 40 ते काडलेली आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट 100 इयर्स आमी पळयल्ली आसा कॅल्क्युलेटेड केलें जाल्यार. पूण ह्या भुरगीं जी आसा हेजे फुडली भुरगीं जी पळय आसा ती खंय वयतली कित्याक आमकां गव्हर्मेंट नोकरी हांगा कोणाकूच दिल्ली ना. जरी आमचो मिनिस्टर जर इतले पयलू जावन गेले सगळेच जे शिरोडा मतदारसंघान जितले लोक निवडून येयले आमदार म्हणून ते सगळेच मिनिस्टर जाल्ले आसा हेजे पयलू. ते मिनिस्टर जाल्ले आसा ते मिनिस्ट्री सगळ्यांकूच मेळ्ळी आसा पूण केन्नाच आमकां नोकरी मेळूं ना हांगा. आनी आयज पर्यंत शिकलेली भुरगीं जायतीं आसा पूण तांकांय नोकरी अजून पर्यंत मेळूना आनी आमी कोणाच्या दारान आमी वचकूय ना. फक्त वोट बँका खातीर आमकां यूज केल्ले वयतात पूण आमी यूज अशें म्हणना कित्याक आमी हें जें कितें कल्टिवेशन करता हितून आमी हॅप्पी आसा. आमकां सोर्स ऑफ इन्कम आमकां होच आमकां आनी दुसरो सोर्स ऑफ इन्कम. जर आमची घरां हितून आसा म्हणून तेंच्यांनी मेन्शन केल्ली ना. तेंच्यांनी फक्त 63 15 लाख जमीन आमी घेतले अशें म्हणटा पूण 15 लाखान आमची शेती आसा बागायती आसा आमची घरां आसा हें खंयच मेन्शन केल्लें ना तेंच्यांनी. हें कित्याक मेन्शन करूं ना तेवूय करपाक जाय आसलें न्हू. फक्त खडपां आसा आनी कांयच पीक जायनाशिल्ली जमीन आसा अशेंच मेन्शन केलां. म्हणजे आनी आमी रावता ते कितें आमी पंचायतीन रजिस्टर आसा इतले वर्सां टॅक्स भरतात आनी आमकां 1995 आमकां 4 कितें तरी आमकां अलॉट जाल्ली आसा ही जमीन 114 आमची नांवां येयल्लीं आसा. हे मामलेदाराकूय खबर आसा. मामलेदारांतल्यानूच आमकां 114 इश्यू जाता. जाल्यार हे सगळें सरकाराक जर खबर आसा जाल्यार तो कसो म्हणटा की हांगा कांयच ना म्हणून अस्तित्व ना म्हणून. म्हणजे आमी आतां येवन तुमच्या फुड्यान अस्तित्व दाखयचें पडलें आमचें की आमी आसा म्हणून हांगा जगता म्हणून. जनावरां आसा हें तें सगळो सेकंडरी इश्यू पूण प्रायमरी आमी अवेलेबल आसा मनीस आसा
जर मनीस जर मनशाक जर मारपाक लागलो पोटा खातीर आमकां खंय तरी व्हरोन एका जाग्यार दवरतलो, ज्या जाग्यार एसटी समाज हो सदांच एक वेगळी कम्युनिटी म्हणून जगता. कित्याक भुमिपुत्र तुमी हाडटात आनी एसटी समाजा खातीर आतां कितें म्हाजें घर म्हणून एक वेगळा खंयचे प्रॉपर्टीन जर तूं आसा जाल्यार आपलें घर म्हणून सांबाळपाक लागून तुमी एक बरो प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा जाल्यार तितून आमी खंय आसा, आमचें अस्तित्व आमकां प्रूव करचें पडटा आतां. ते खातीर म्हाका अशें दिसता की सीएमान किंवा बाकीचे जे NGO आसात, बाकीच्यो ज्यो पार्टी आसात, तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी ते आमचें अस्तित्व जें आमकां प्रूव करपाक लागून आयज परिस्थिती आमचेर येयल्ली आसा ताका लागून आमकां सपोर्ट करचो. आनी तशेंच हांव तुमकां ह्या रिपोर्टरांक सगळे जाण तुमी तुमचो टायम काडून येयल्ले बद्दल हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा. तुमचे जे लिडर आसात, जे निवडून आयिल्ले आसात, हेंचे कडेन तुमी वयतले? आमी तेंचे कडेन सदांच कॉन्टेक्टान आसात. अशेंच आमी वचपाची गरजूच ना, ताका ऑलरेडी मेसेज पावल्ली आसा, ऑलरेडी ताका लेटर आमी ड्राफ्ट केल्लें आसा आनी ऑलरेडी आमी ताका फाल्यां म्हणल्यार सबमिटूय करतले. ओके. ज्या जोर जबरदस्तीन मेळावली पासून IIT लागून लोकांनी जसो विरोध केला पळय, तशी तुमची तयारी आसतली काय हांगासर विरोध करपाक? आमी खंयच्याय स्टँडार तयारी आसतली, कित्याक आमी एसटी समाजाचे लोक आसात. तुका हेजे पयलू एसटी समाजाचो तुका 1966 आमी एक असो एक लिडराक आमी असोच मनशाची डेथ जाल्ली आसा. हेजे पयलू हितून जेन्ना काणकोण एक एसटीचो मेळावो जाला तितून 2 जाण आमचे भाव हेजे पयलू गेल्ले आसा. अशें आमची ही तयारी आसा. आमी आयज काल म्हाका सांग, आमी ह्या वाघांक आमी स्वता पळयतात, गवे रेडे आमी स्वता पळयतात, आमी जनावरांक स्वता पळयतात, जाल्यार आमी तांकां भिनात जाल्यार आमी आनी फुडले मरपाक तयार आसा आमी, आमकां काय प्रॉब्लेम ना. ओके. कितली आंदोलन करप हो सदांच सेकंड स्टेप आसता. आनी इतिहास आयज गोंयचो जर तुमी इतिहास काडून पळयत जाल्यार गोंयचो इतिहास तुमकां सांगतलो की ज्या वेळार एसटी समाजाचे लोक आंदोलन करपाक वयता तेन्ना ते एक तर ते आंदोलन सोंपयता किंवा ते आपल्या जिवाची आहुती दिवन सुद्धा आपल्या जिवा म्हणजे आपूण एक मरोन सुद्धा त्या आंदोलनाक खंय ना खंय तरी ते फुल स्टॉप जाता म्हणजे सोंपता अशें आंदोलन आसता. पूण एसटी समाजाच्या लोकांक खंय ना खंय तरी उठोवपाचो प्रयत्न सरकारान करचो न्हू. कारण एकदां जर एसटी समाजाचे लोक उठले जाल्यार बीजेपीकूय म्हणजे सरकाराकूय खबर आसा की ते फाल्यां सकाळी आपलो जीव सुद्धा गेलो जाल्यार ते फाटीं सरचे ना. हो आयज पर्यंत गोंयचो इतिहास आसा. आनी जर गोंयचे एसटी समाज जे आसा तांकां जर सरकार म्हणटा की भुमिपुत्र ते म्हणटा आमी, जाल्यार भुमिपुत्र आसा तेजी जमीन आयज जर तुमी खंय ना खंय तरी तुमी घेवपाचो प्रयत्न करता जाल्यार हें चुकीचें आसा. आमची मेसेज आनी एक आसा, आतां तेणें सांगले ते प्रमाणे NGO बाकीचे जे आमचे एसटी लिडर आसात, जे उटाचे आसात, बाकीचे गोमंतक गौड मराठा आसात, काकुवेद आसात आनी बाकीच्यो अश्यो कितल्योश्योच तरी आमच्यो संस्था आसात, तेंचे कडेन आमी मागतात की तुमी तुमचो आमकां सपोर्ट दिवचो. कारण आयज आमी म्हणजे तुमच्याच समाजाचे लोक, आमच्या समाजाचे लोक, एसटी समाजाचे लोक आयज खंय ना खंय तरी त्रासान पडलेले आसा आनी तुमचो हातभार आमकां मेळप हें अत्यंत गरजेचें आसा. गोविंद गावडे आसा, रमेश तवडकर आसा, बाकीचे आसात. तुमी जशे रॅली काडटात, तुमची जेन्ना रॅली काडटा तेन्ना आमी एसटी समाज म्हणून आमी तुमचे बरोबर आसा. पूण आयज रॅली काडपाचो हो वेळ ना. आयज आमी खंय ना खंय तरी त्रासान पडलेले आसा एसटी समाजाचे लोक आनी थंय तुमी आयज हितून खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. प्रत्येक मनशा कडेन आमी वचोंक शकना कारण आमचो तसो कॉन्टेक्ट ना. फाल्यां जर मिनिस्टरान म्हणलें, रमेश तवडकरान म्हणलें की तुमी आमकां सांगूंकूच ना, पूण आमी रमेश तवडकरा कडेन वचपाक शकता काय ना होय प्रश्न आसा. कारण रमेश तवडकर कडेन आमी जर गेले जाल्यार आमकां रमेश तवडकर वळखचे ना. सो ह्या माध्यमांतल्यानूच आमी तांकां एक मेसेज दिवपाक सोदता की तुमी आमकां सपोर्ट करचो. कारण आमकां गरज आसा, समाजाक गरज आसा. एसटी समाज म्हणून जेन्ना तुमी खुबशीं कामां करता, श्रमदान करतात आनी बाकीच्यो गजाली करतात, खुबश्यो तुमी गजाली करतात आनी ताका आमचो सपोर्ट आसता. पूण आयज एसटी समाजाक आयज आमचो एसटी समाज त्रासान पडलेलो आसा आनी तुमची समाजाची आमकां गरज आसा आनी बाकीचे जे लोक आसा, एक्टिविस्ट आसा, तेंची आमकां गरज आसा. ओके, थँक्यू. जे उत्पन्न करता हें उत्पन्न करून हांगा फोंडे जे आसा हे फोंड्या हांगा तुमी जर पळयत जाल्यार तुमकां रोजाच्या टायमार म्हणजे दसऱ्या टायमार जी रोजां आसा किंवा बाकीचे चिबडां, मिरसांगो हे जर तुमी जर पळयत, तुमी जर सर्वे करीत जाल्यार तुमकां कळोन चुकतलें की कसमशेचो जो वाडो आसा हितूनचे चडशे मेजॉरिटीचे लोक आसात म्हणजे तेंचे चड उत्पन्न जे आसा ते वचोन फोंड्या वचोन ते विकून आपलें पोट भरतात. आनी जर ही जमीन जर पडीक आसा, ही जमनीचेर जर तळप आसा, हे जमनीचेर जर कांयच जावपाक शकना अशें जर कोमुलदाद म्हणटा जाल्यार हे अशें उत्पन्न आमी खंयच्यान तयार करतात. हे प्रश्नाचें उत्तर आमकां हे कोमुलदादीन दिवपाची गरज आसा. म्हाका अशें दिसता की कोमुलदादीन आमकां खंय ना खंय तरी काळखान दवरलेले आसात
आता कोमुलनदीच्या एका मनशान पयर स्टेटमेंट केल्लो आसा की जे जवळ जवळ सगळी जमीन तो म्हणटा तळपाची म्हणून, पूण आमच्या पुर्वजांनी हांगासर कशें उत्पन्न केलें तेजें तेणी आमकां उत्तर दिवचें. तशेंच तेच मनशान थंय JCB घालून खड्डे मारून माती घालून थंय तेणी कलमां रोयल्लीं आसा, थंय तेणी गारपां रोयल्लीं आसात. जी गारपां आयज लागता जर तर ते तळपाचेर जर उत्पन्न जायना जाल्यार ते कोमुलनदीचो जो मेंबर आसा तेणी आमकां हेजें उत्तर दिवचें की बाबा तुवें ते तळपाचेर उत्पन्न कशें केलें. जे तुमी आयज वचून पळोवपाक शकता की थंय आयज गारपां जाल्लीं आसा तेजी काजी जाल्ल्यो आसा. जर ते तळप आसा जाल्यार ते तळपाचेर कशें उत्पन्न जाता. ताका आमकां सरकारा कडेन आमचें मागणें आसा, CMA कडेन आमचें मागणें आसा की तुमी जे कितें करता प्रकल्प जो तुमी हाडटा, आमकां तुमी हो गोंयांत प्रकल्प हाडलो म्हणून आमचो कांयच इश्यू ना. पूण प्रकल्प हाडटा आसतना जर तुमी बरो प्रकल्प हाडटा आसतना जर आमचे जे ST लोकांचे जे उत्पन्न आसा ते उत्पन्नाची नाशाडी करून जर तुमी हांगा जर तो प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता जाल्यार हेजे सरकारान गंभीर्यान विचार करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता CMAन हेजेर विचार करचो. आमचे जे मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर तेणी हांगा हेजेर विचार करपाक जाय. बाकीचे जे कोण लोक आसात तेंच्यांनी हांगासर विचार करपाक जाय. आमी बारीक लोक, गरीब लोक, आमी ST समाजाचे लोक, आमी कितें चडान चड आमी कितें करूं शकता तर आमी सरकारा कडेन फक्त मागणी मागूंक शकता. CMA कडेन आमचें कितेंच म्हणणें ना. पूण हो प्रोजेक्ट जो आसा हो प्रोजेक्ट तुमी हांगा हाडटा आसतना तुमी 1 न्हू तर 10 फावटी तुमी विचार करचो आनी तेच्या नंतरूच हो प्रोजेक्ट हांगा हाडून हेजेर कितें तरी जातलें काय ना हेजो तुमी विचार करचो. प्रत्येक आमचो जो हांगासर जो भाव आसा हांगा तुमी सर्वे करचे. हांगासर आमचे जे हांगा आसात सगळे डिपेंड हे आमच्या एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसा. तुमी सर्वे करात, हांगा तुमकां गव्हर्मेंट सर्वंट तुमकां कोणूच मेळचो ना. कारण आमी गव्हर्मेंट सर्वंटाक आमी वचप करता आनी जो नोटिफिकेशन जे तुमी पळय पेपरार घातलेले आमचे जे लोक हांगासर आसात ते फक्त बुधवार आनी शेनवार अशे 2च फावटी फोंड्या वयता आनी पेपर वाचपाचे हितून खूब म्हणजे कमी आसा आमचे लोक. आनी जे वेळार तुमी प्रेस पावांनी किंवा एक जे रिपोर्टरांनी आमकां जेन्ना पेपराचेर न्यूज येयलो त्या वेळार आमकां कळ्ळें की हांगा आमकां आमचे IIT हांगा येता म्हणून. आनी ताका लागून तुमचे आमी आभार मानतात, तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमकां लागून आयज आमकां हें खंय ना खंय तरी कळटा. देव बरें करूं. नांव नितल सतीश गावडे, हांव कसमशेळ हांगा रावता. म्हाका स्त्री शक्ती अंडर स्टेट लेवल एग्रीकल्चरान एवॉर्ड मेळ्ळेलो आसा. सो आतां CM आमचे हांगासर IIT हाडून ते आमकां एग्रीकल्चर करपाचें डिस्ट्रॉय करपा सोदता. आमी मागीर फुडें कितें करपाचें. आमची सिजनल भाजी रोवपाची, मागीर सेकंड सिजन आमचो शेतां करपाची, ती कशी करपाची. वयर जर समज हिल्स कटींग जावन बोरवेल्स आनी कितें येवन तेंच्यांनी जर ते उदक भायर काडून हें केल्यार मागीर आमची जमीन आसून आमकां कितें फायदो. उदक खंयच्यान घालपाचें शेताक.